इलेक्शना म्हणजे डेव्हलपमेंट चालू आसा पूण इलेक्शन कशें आसता अजून पर्यंत तुका रुल्स बी आतां येवपा जाय न्ही रुल्स बी येतकीर मागीर इलेक्शन कमिशनाक दिल्लें आसा सगळें आतां ते डायरेक्टर जनरल ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसेस म्हणून तुमची पार्टी लेवलाची पार्टी रेडी फाल्यां इलेक्शन घेतलें हांव रेडी आसा कॅन्डिडेट्स बी सगळें केन्नाय कांय प्रॉब्लेम ना मागीर रेडी आसता जाल्यार नवे फेस आसतले कशें तें पळया त्या लोकांक तुमी रेडी आहा म्हणटकच कॅन्डिडेट ऑलमोस्ट फायनलायज जाला आसतले आतां पयलीं म्हणजे लेडीज आनी ते कळना तें कळपाक जाय खंयचो लेडीज जातलो खंयचो पयलीं जातलो हे जर पयलीं कोणाकी सांगलें हांवें बाबा तूं राव म्हणून तो वार्ड मागीर चेंज जाय गेल्ले खेपे आमकां सुप्रीम कोर्टाक वचचें पडलें पळय आतां सर बरोबर तशें जावपा जायना म्हणटकीर ते सिस्टमॅटीक त्या बोवाळा लागून मागीर ते इलेक्शन कमिशनाक दिलें रिजर्वेशन तांणी करप गव्हर्मेंटान तातूंत रोल प्ले करप ना कटकटच नाका फाल्यां मागीर एलिगेशन जाता आतां पळय जिल्ला पंचायती इलेक्शन कमिशनान केलें तरी आसतना लोक कोर्टान डिसमीस केला ते कटकट जायना न्ही अशें म्हणून सो तुमी रेडी आसा तुमच्या सायडींतल्यान हांव रेडी हांव लोकां भितर आसा न्ही रे सुमार म्हजो डेव्हलपमेंट चालू आहा तुमी म्हणल्यार बीजेपी रेडी आसा बीजेपी रेडी आहा सामकी बीजेपी सगळे कडेन रेडी आहा खंयच्याय वेळार इलेक्शन घेवपा जाल्यार बीजेपीचो कॅडर रेडी आसा न्ही वर्कर्स रेडी आसा पक्षी जावचे काय ना चालू आसा तशेंच जातलें पंचायत लेवल आनी म्युनिसिपालिटी लेवल पळया हे ग्रासरूट लेवला वयली इलेक्शनां हांगा तेन्ना डेलिब्रेशनाय जाल्लीं खूब पिड्याचेर तेन्ना कितें दिसता की पार्टी लेवलाचेर पॉलिटिक्स हे घराघरांनी वचचें न्ही हो ताच्या फाटल्यान हेतू आसता त्या वेळाचेर डिसायड करता आसतना की अप टू जिल्ला पंचायत पार्टी लेवलाचेर जावचें म्युनिसिपालिटी आनी हे नाल्यार मागीर कितें जातलें आतां हालीं कशें जावपा लागलां चली एका हाजेर रावता चलो एका हाजेर रावता मागीर घरा भितर सगळीं अशें जातलें घरा भितर सगळें अशें तुमची बी जावपा ना म्हणून कितें तें हे टिकेट दिवप बी तशें टिकेट वील बी गिवन ऑन मेरीट सामकें लोकांक जाय तांकां तिकेट हांव फॅमिली कांय पळयना लोकांक तिकेट जाय ताका तिकेट दिवपाची लोकांची जबाबदारी निवडून हाडपाची ऑपोजिशनानूय बरो नीट मुखार भितरल्यान ऑपोजिशन नीट आसपाकच जाय न्ही ऑपोजिशन नाल्यार कशें जातलें सिटींग कावन्सिलर हांव म्हणटा निंदकाचें घर असावी शेजारी म्हाका जितले तो कोण क्रिटिसायज करता तितलो म्हाका इम्प्रूव करपाक चान्स मेळटा हांव इम्प्रूव करता म्हज्या नदरेंतल्यान कितें सुटिल्लें आसता एक फावटी आनी नदरी हाडून दिल्या बाबा हें सारकें करपाक जाय अशें हांव निंदकाक गाळी मारना किंवा निंदकाचेर कोंत रोवलें ना हांव ओपनली स्टेटमेंटूय केलें एकदां निंदकाचें घर असावी शेजारी म्हणून एक म्हण आहा पयलीं वचून सिटींग कावन्सिलर उरतले काय चेंज जातले ना तें पळोवया मरे लोकांचो डिमांड कितें आसता मागीर कळटलें तिकेट तुम्ही मेरिटीचेर म्हणटा तातूंत कितें पांय आसतले मेरीट पयली क्रायटेरिया लोकांचें पळोवपा जाय ताजो रोल एज अ वर्कर म्हणजे कशें काम करतालो कितें करतालो तें पळोवपा जाय लोकांक कितें जाय तें सर्वे करचें पडटलें इफ रिक्वायर्ड टू सर्वे ऑल्सो करतले आयडेंटिफाय करपाक जाय सर्वे 2 वॉर्ड एक्स्ट्रा जावपाचे आसा तें ठरयलां गव्हर्मेंटान 27 सो तुमकां आनी 2 कॅन्डिडेट आनी तयार 2 आनी 4 जाले म्हणून कितें आसा वाल्यांचो डिमांड आशिल्लो पत्रकारांचोय डिमांड आशिल्लो की मार्केटाक उजो लागलो जाल्यार तांकां प्रोटेक्शन मेळपा खातीर फायर ब्रिगेड पावो पर्यंत थंय हायड्रंट चलपाक जाय हायड्रंट चलतले जाल्यार हायड्रंटाक उदकाचें कनेक्शन आसपाक जाय लोकांक जी पायपलायन वता ताजे वयल्यान हायड्रंटाक कनेक्शन दिलें जाल्यार तशें उदक तांकां मेळना म्हणून आमचें डिसिजन जाल्लें की एक एस्टिमेट तयार करून वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान फूल सरावंडींग द मार्केट एरिया पायपलायन घालप आनी तातूंतल्यान हायड्रंटाक उदक सप्लाय करप तें जवळ जवळ 80 लाखाचें काम टेंडर जावन ते वर्क ऑर्डर दिवन ताचें काम डिसेंबरांत जावपाचें तें नातालाचे सुटयेक लागून आनी मार्केटाक बिजनेस चड जाता त्या टायमार ते गर्दी पडटा तांकां इनकन्विनियन्स जावचें ना म्हणून तें मागीर ठरलें की जानेवारीक स्टार्ट करचें तें आतां पयर जालें फाटल्यान स्टार्ट केलें एक्झिस्टिंग हायड्रंट आसा ताका कनेक्शन दितले काय नवे हायड्रंट घातले सगळें नवें फूल फुटपाथी तुम्ही घेतल्या खूप कडेन हें जालां फुटपाथी मार्केट एरिया फुटपाथी चेंज करता फुटपाथ कोताय म्हणटा स्लॅब घालप आनी ताका पेंट मारप तशें सांगलां स्लॅबच घालपाक जाय ते परत बरें स्लॅब घालून ताका रेड ऑक्सायड मारप दिसपाक बरें दिसता काव म्हणटा ताका न्ही